राजनीश बाब तुका हांवें सातपाती मारले मागीर हांव डेप्युटी सरपंचा कडेन उलयलें हांव पंचा कडेन उलयलें सॅमसना कडेन उलयलें हांव स्टिवना कडेन उलयलें मागीर हांव आमदारा कडेन उलयलें पूण म्हाका वायट दिसलें कितें बरें चल यू ऑल रिस्पेक्टेड माय वर्ड यू ऑल पूट दॅट स्टॉप हे लायले आनी तुमी मिरर इमेज लायल्यो बट वॉट अबाउट स्पीड ब्रेकर्स आनीक एक्शन जालो तेन्ना मागीर चाळवलें सो आमी मर्यादा दवरली नाल्यार यू हॅव सीन माय प्रोटेस्ट खरें सांगू येवन बसून सांगलें तुमी यात आमी बरे भाशेन आयल्यात नाल्यार हांव खरें सांगता आनी 7 दिसान इस्टर जाता की हांव येवपा आसलें आमच्या आयज होली वीक चान्स दिवं नाका आमकां विल नॉट गिव चान्स थँक्यू मॅडम ओके दवरया दवरया नाजाल्यार तुका वेलेन्सियाचो नंबर दिला अंकल वॉटराचो कितें आवडला पळय हांवें तुका एकूच नंबर म्हणलें कित्याक कळटा तूं कोऑर्डिनेटर 1% सगळ्यांक ताका सांगलां फोन ओके इंजिनियर बाब थँक्यू व्हेरी मच वेल तुम्ही पळयलां आसतलें काल आमी कोलद्यांचो आमचो लोक नाविलीचो आमी सगळीं PWD फातोर्डा गेल्लीं कित्याक आमी शिटकावणी दिल्ली की कोलदें हे अंडरपास जे आसा सर्वीस रोडाचेर एक्सटेंड जाता म्हणून आनी तुमी मिरर इमेजीस मागीर स्पीड ब्रेकर्स आनी तुमचे सिग्नल्स घालचे म्हणून दिस वॉज लायक 3 weeks back 2 or 3 weeks back which I had told. After that, within a week, they had come and they had put the stop U-turn. They had ghatle, but mirror images they ghatle, and then speed breakers were not been installed. Okay, fine. Then what happened? Just this coming yesterday Sunday, एक सकाळी भुरग्याचे एक एक्सिडेंट जालो लास्ट संडे सकाळी फुडें 15 वर्साचो भुरग्याचे दोन्ही पाय मोडून रॉड घालून तो GMC क्रिटिकल. सो हांवें वेलेन्सियाक फोन मारलो आमी सगळ्यांक रेडी करुया म्हणलें परतून आनी चलो म्हणलें PWD आमी yesterday around 50 people senior citizens youth ladies we all went with a delegation to meet the PWD engineer. He was not at his chair. काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां जेन्ना हांव फोनार उलयलें he responded to me. Then I went and met Savio engineer at division 4 or 6. Then I met the other officials. मागीर लुईस बाब आशिल्लो वॉल्टर आनी वेलेन्सिया हेंकांय सांगलें तुमी लीड घेवपाचे हांवें नंबर दिले म्हाका सांगला तशें आयज 24 वरां भितर नाल्यार म्हूण सांगिल्लें आमी येवन PWD मुखार प्रोटेस्ट करतले. काल म्हणलें जस्ट वी हॅव कम विथ अ नायस मर्यादा सांबाळून रिसंटली आयल्या म्हणून वेन वी रिक्वेस्टेड एंड स्पोक आयज पळय सकाळी फुडें 11:30 सुमार राजेश गावडे जो डिविजन 14 आसा इंजिनियर ही केम and he has complied. He has agreed to all the terms and conditions. Even he has told wherever you all want mirror images, wherever you all stop हे घालपाक जाय तुमकां हे घालपाक जाय पळय सिग्नल्स ते आपूण घालून दिता चल. एंड लास्ट बट नॉट अ लिस्ट इवन लुईस बाब विल टेल इवन देर आर सुप्रीम गायडलायन्स सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स कितें आसा that we cannot put speed breakers on highway and we respect that. We understand. There's some people also should have some sense, you know, traffic sense. But what happens? We should take preventive measures. Musala कित्याक लोक येता आनी सर्विस टॅक्स म्हणून चिंतना डायरेक्ट वता आनी कितले जाणांचे तरी एक्सिडेंट जाल्या. So now he has agreed to put some barricades, whatever we have agreed with that. पूण वायट वालोर म्हणटा हांव पयलें म्हणटा ते कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता म्हज्या नाविली कोलदेचो लोक कोणीय जावं ते भुरगीं बायल्यो जाणटे senior citizens सगळे रस्त्यार आयले. This is the third time. So where there is a will, there is a way. We are not orphans. We thought that having Tuekar MLA, आमचो BJPचा MLA, whom I had even told on the phone, who should have come and done inspection here with the people, who should have stood with the people, who should have followed up, okay, whatever, done and said. आमकां लेटरी दाखयल्या गावडे बाबान इंजिनियरान ही पळय जी तेणी पंचायतीक आनी सरपंचाक केल्ली आसा तेलावलीच्या. सो वी हॅव गॉन थ्रू ऑल बट वॉट एवर सेड एंड डन विक्ट्री टू द पीपल माय कोलदेचे नाविलीचे लोकांक. आनी दुसरें म्हणटा तें देव बरें करूं म्हणटा इंजिनियर बाबाक PWDचो जो राजेश आतां आयिल्लो आनी हांव मागता आनी अपेक्षा करता दॅट फॉलो अप वील बी डन. वी हॅव डन आवर ड्युटी ऑफ रेजिंग आवर वॉयसीस प्रोटेस्टिंग इन अ गुड वे एंड पॉइंटिंग आउट टू वॉट हॅज टू बी डन एंड ही हॅज कम एंड अग्रीड. सो आय ऑल्सो थँक हिम and I expect Luis to just put a light what he has told. म्हणजे सांग कितें सांगला ते. आमचो राजेश बाब गावडे आयिल्लो इंजिनियर PWDचो ताणें आमचे कडेन फॉलो अप केला बट सांगोन कितें आमचो हिंगा स्पीड ब्रेकर घालना सर्वीस रोड जायना म्हूण आनी हे आमकां हायवे स्पीड ब्रेकर आडोवपाकूय मेळना. सो तेणें आतां सांगलां आमकां एक PI
फोन करून सांगला ताणें PI कडेन आपण उलयता म्हणजे फॉलोअप करता एक बॅरिकेड घालून दिवपाक स्पीड स्लो जावचे सो तेणें आमकां सांगला स्पीड स्लो जावपाक एक बॅरिकेड आनी हें घालून दिता PI कडेन फोन मारून आमच्या वचेर उलयला तो आनी तेणें सांगला विदीन आमणा वीक दिया आपण क्लियर करता म्हणून सगळें सो थँक्यू म्हणटा गावडे बाबा राजेश गावडे इंजिनियराक आमकां मातशें आनीक सपोर्ट करचो आनी मातशें हें आमची स्पीड कमी करूंक आनी हिंगा एक्सिडंट जाता ते कमी जावपाक मातशें ताका उलो मारता आनी एक फावटी आनी इवन आमच्या MLA पासून मातशें आमकां फॉलोअप करून आमचें क्लियर करूंक. आणि हांव एक म्हणूसो दिता प्रतिमाक आमी तेणें आमकां जायतो हेल्प आनी सपोर्ट केलो म्हूण आमी तेका सगळीं देव बरें करूं म्हणटा आनी हेच्या मुखारूय आमकां सपोर्ट करता. पयले उतराचे येयले रोखडे 1 मिनट ताणें रावन आमच्या उतराक ताणें पाळ दिलो आनी ते येयले आमचे जे प्रॉब्लेम जाता ती सॉल्व करपाक ताणें आमकां हाता दिलो देखून आमी ताका चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे गांवच्या लोकांचे. गॉड ब्लेस. आम्ही आसा आमकां सगळे आमचे लोकल आमचे हांव खंय जंय आसूं आमी काम करता. आतां म्हाका एक सांगो तुमकां त्या दीस आमी बोवाड केलो मिरर इमेजीस घालपाक लायल्यो मिरर इमेजीस घातल्या ते व्हरून व्हेरी क्लोज डिस्टन्स घातले दुसरे म्हणटा आमी तुमकां स्टॉप यू टर्न कितें ते घाल म्हणिल्ले पळय हें कितें स्टॉपेजीस ते कितें घालपाक लायले तुमी आयले त्या दिसान घायले पूण ते देखून तुमी कशें घातल्या खंय घालपाक जाय ते घालूं ना सो वी हॅव टोल्ड यू हॅव अग्रीड yesterday that you are changing the position since now see this is the service road as we told हांगा लोक येता आनी जागा फूल वता आनी आमची लोकल बायल्यो रिजल्ट कपल सो आमचे इतले आसा पळय हे रमलस जे आसा पळय ते रमलसाचें कांयच काम ना वी वॉन्टेड speed breakers on either both the sides, you know, that side to side. So we are just requesting you. We have been told by you all that there is a काल तुवें सांगले तुमचे ते साबियो इंजिनियरान सांगले की हायकोर्टान खंय ऑर्डर दिल्या हायेर सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा म्हणटा तुमी की यू ऑल कॅनॉट पुट स्पीड ब्रेकर्स ऑन द हायवे. म्हाका सांग पळय हांगा आतां हांव तुका फोटो दाखयता एलएनसी या उलटी बाय सांगता का हिंगा हायवे नुएम ऑलरेडी हायवेचेर तुम्ही स्पीड ब्रेकर घातल्या वी आर नॉट एब्युजिंग द सुप्रीम कोर्ट गायडलायन बट वॉट वी आर सेइंग इट इज बेटर प्रिव्हेन्शन इज बेटर देन क्युअर वाय लायफ वचपाचे पयले वाय नॉट प्रिकॉशन सो आमी काल कितें म्हणलां आनी वीच दे हॅव अग्रीड ऑल्सो मारिया आमचो कोण आशिल्लो तो आमचो टॅक्निकल तुमचो इंजिनियर योगेश वी हॅव रिक्वेस्टेड तुमकां घालपाक जायना न्ही आमी वी आर नॉट गोईंग वी आर नॉट अबाउट द सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स देन ओके तुमी स्पीड ब्रेकर घालपाक शकना सो वी हॅव ओनली रिक्वेस्टेड वॉल्टर बाब जावं वेलिन्सिया जावं तुगेलो लुईस जावं आमी हे गांवच्या लोकांनी काल इतलें रिक्वेस्ट केला की जे रमलस आसा पळय तांची मातशी हायट तुमी जाल्यार इन्क्रीज केली जाल्यार सारकें बेस्ट आनी आमकां काल उतर दिला दॅट यू ऑल वील कम एंड यू ऑल वील डू आय एप्रिशिएट दॅट विदीन 24 hours यू आर कम टू नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी इंजिनियर बाब तुका वालोर तो दुरुस्त मगर आया लेटर बट बेटर चल आयलो तो आता म्हाका सांग हाव यू कॅन हेल्प अस. मॅडम तुम्ही येवचे पयलीं एक ऑलमोस्ट 15 मिनिट आमी विथ लोकल तुमच्या लोकल कर हांगा कोण ट्रॅव्हल करपी रावपी सगळें डिस्कस केले ऑलरेडी की खूब सांगलें आमी की आतां फर्स्ट कितें एक लेटर केल्लें आसा आमी कोणाक लेटर तुमी म्हणटा लेटर करना म्हणटाले वी आर लेटर टू गिवन लेटर पंचायत मातशें वाचात पंचायतीक लेटर केल्या तुम्ही सरपंच ऑफ पंचायत proposal for installment of speed breakers on service road call them okay reference with reference to above cited subject and reference regarding installation of speed breakers on service road call them it is to inform that the safety measures along with rumblers straight has been provided on NH 66 call them Tel Aviv vehicle underpass okay underpass photos are enclosed further it is mentioned that at the intersection roads towards Kolde VP Tel Aviv and Dando VP Haveli it requires erection of speed breakers which comes under the jurisdiction of WD6 roads yeah so Rajesh Gaur काल आमी पळय तूं म्हटलेलें पळय तुमकां साबळे मेळपा लायलें वॉट पॉयंट आमी साबे पासून मेळून आनी तिने आतां जस्ट आतां हांव PI ट्रॅफिक पुलीस PI संजय दळे उलयलो की ऑलरेडी तेंच्यांनी खंय लेटर केल्लें आसा हांव तेंका व्हॉट्सएप कर म्हटलां हांव तेंकां तुमचो लुईस ऑर्डिनेट करता हांव तेका धाडटा लेटर ओके आतां तुमी डिस्कस केलें तेंच्यात फर्स्ट कितें जालां की मिरर ओके म्हणटा
तेमी विचारले वेर ओके इशू काय ना दे वॉन्ट दॅट थंय स्टॉप बोर्ड लायल्या पळय न्हू दे वॉन्ट ऑन द सर्वीस रोड सो हांगा घालता आमी आनी दॅट सायड टुवर्ड्स काणकोण सायड टुवर्ड्स पेजीम सायड ओके ऑल्सो वी आर पुटींग एक क्रॉस रोड जाय तेंका म्हणटा आमी तो घालता फ्रॉम टुवर्ड्स पेजीम सायड टुवर्ड्स काणकोण आनी एक कितें पॉयंट आसा की तेंका मातशें कितें कर्टल करपाक जाय मातशें पळोवपाक जाय ते हांव पळयता वॉट एवर बेटर कितें आसा पळय न्हू तें पळयता आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा कितें आमी खारेपान न्हू हो इशू जातालो खारेपान आमची येवपी आहा पळय न्हू हो आमी कित्याक आमी तेजे वयर वचना सो न्हू तेणी हें कर्टन करपाक न्हू ट्राफिकाचेर ट्राफीक पुलिसान न्हू तेणी बॅरिकेड घातल्या सो ते ऑटोमॅटीक डायरेक्ट व्हेकल येना सो कशें तुका खबर आसतलें खंयच्या स्लो जावन अशें जावन ते वयता सो ऑलरेडी हांवें टॉक विथ PI संजय दळवे ऑलरेडी सांगला आनी लुईस विल कोऑर्डिनेट विथ आनी जाल्यार म्हाजें हांव सांगता आय विल काय नाका म्हाका कितें आसा पळय आमी पळय म्हाका वी आर फॉर द पीपल So what I'm saying, in for the people, we don't want more lives to go. Because this Sunday आयतारा ते करून घातले पळय वायट दिसता 14 वर्सां भुरग्याचे दोन्ही पाय गेले ते बरें आसा ह्या आयतारा दोन्ही पाय रॉड घालून तो जीएमसी क्रिटिकल वायट दिसता मॅडम आमचे आमचे कोण आसपाक म्हाका वायट आमच्या दिसता गांवचो कोण फाल्यां गेल्लो नाका फक्त मॅडम कितें जाला आमी आनी सांगताय आमी सगळे सोयरीन घालता लोक कोण एक करना डिसिप्लीन कांयच ना लोक करना तूं आमी काय करू शकना काय करू शकना आमी आमचे प्रोवायड करूया सेफ्टी मेजर्स घ्या आणि सेफ्टी मेजर्स घ्या ते जाल्ले आमी केल्ले आसा वी आर डुईंग दॅट कित्याक म्हाका मातशें टायम म्हणजे एक विदीन वीक अरेंज करता बोर्ड लावपाक बोर्ड लावपाक I am respecting your word because no poor thing why you know these people are like mad running around पंचायताकडे गेले पंचायत म्हणटा आमी MLA कडे गेले MLA म्हणटा आपण पिलप जाय वायट दिसता कित्याक हांवें त्या दीस हांव खरें सांगता तुका MLA फोन मारला तुवेकाराक फोन मारलो ना विचा MLA लोक सगळो आसलो ही टोल्ड मी येस मॅडम हांव फॉलो करतलो पळयता Okay, listen. He should have at least come had the courtesy to come here for inspection. तुमचे He should have come and met us. पयलीं तेव्हा सांगलें न्हू राजेश कित्याक न्हू तर आता केन्ना साकून तुम्ही फाटी लागले न्हू? आनी ही वॉज तुमी आसा ते सगळे आसा मात जालो आनी तुवें कॉल ना जालो तुवें खुर्चेर ना जालो पयलीं कॉल जाले आमकां येयलो आनी सकाळीं गेलो हांव दुसरें आसता दोन भाशे जाल्या पयलीं एकल्यान जालें तो येवंक ना एकल्यान सांगता सकाळीं गेला ना 3 भाशेन तिसरो सांगता तो आनी खंय आमगे म्हाका तें आसा लागना आमचो क्लॅरिकल स्टाफ आमकां खबर आसता वी आर टेक्निकल No, see, now खबर घेतला काय ना this also is happening. I'm telling you. This credit I'm giving to my Navili, Kolden people. This I'm not giving to any लास्ट लोकलच न्हू लोकांनी करप म्हणटा आमी म्हाका वायट दिसता कितें लोकांनी आयज दारा रस्त्यार ना आणि लास्ट टाइम तुम्ही कॉल केलो पळय न्हू आय वॉज एट वेर्णा लोटले एट डाऊन पोर्शन तर ना मॅडम ना आय वूड क्लियर इट करपाक न्हू हांव केन्ना कॉल बॅक करता म्हाका कॉल येवूं ना